कळ्ळें तुका. पूण ते ते एरियेनी वचून आमी ते विचारप कोण कोण आसा की ना आसा कमिटीचेर सगळ्यांक विचारपाचें. म्हणजे 5 मतदारसंघ म्हाजे कडेन सोंपयले तेणी, 5. तुमकां 5 दिल्या न्ही? हय. थंय तुमी काम करता. तो आयक, कितें आहा न्हू, पयलू म्हणटा ते पार्टीची एग्जिस्टींग कमिटी आसूं जाय. पार्टीची कोण कोण आसा पार्टीचे ते रँक लिस्ट कालच सांजचें धाडलां म्हाका, कोण आसा कोण ना थंय. मडकय मतदारसंघाक, पिरोळ मतदारसंघाक, शिरोडा मतदारसंघाक आनी वाळपय मतदारसंघ आनी फोंडें. आतां कोण खंय फितुरी बितुरी करता, फितुरी करून करून म्हणजे कमिटी जावना कित्याक अशें आसा. म्हणजे तें पळोवचें पडटलें म्हाका, ते कोण आसा काय कोण ते बेश्टे घातले ते सगळें चॅक करता. पार्टी प्रेसिडेंट पोस्ट बी दिल्या घेतली तुमी? हा, पार्टी प्रेसिडेंट पोस्ट बी दिल्या घेतली. ते पळय आसा पार्टी प्रेसिडेंटीची. आतां खंय खूब जाण झगडटा, झगडो न्ही घेवन तुका कोण दिलें जाल्यार तूं घे. म्हागेलें हांव तें मागीर विचार करूं. मागीर सद्या हांव काम करता, काम चालू आसता. आनी म्हाका दिसता म्हाजे इतले गोंयांत कोणाचे इतले लोक आसना म्हागेल्या ऑफिसान आसतले, आतां गेल्यार लोक आसतले. काम करीत रावपाचें, हें फुडलें कोणें पळयना, कोणा जाय उमेद आहा तें करूं न्ही. आं, कोण फितुरी करता ताका फितुरी करूं न्ही, थोडे फितुरी करता, फितुरी करूं न्ही. कितें जालें फितुरी करता म्हाका म्हणून चेडा रावल्या थोड्यांनी तुगेल्या आमदारांनी पासून सपोर्ट करून कोणेंच काम करूं ना, एक आमदार थंय येवना. तुगे चेडा वाळपय मतदारसंघात रॉय तेणी तिकेट दिली, जबरदस्त दवरलो ताका, पूण एक मनीस आमदार थंय आयलो ना की कोण लिडर कोण येवना. लिडर कोण तो त्या थंयचो आसलो, पूण त्या लिडर सुद्दां येवना, म्हणून ताका एकटो उडयलो. मागीर आमचे फोंडेचे कार्यकर्ते वचून वाळपय काम केलां. म्हणून अशें हें चलता. म्हणून तांकां ते फेडाप जाल्ले, ते मडकय दवरलो रितेशाक तेणी, तशेंच थंय कोण ना. पूण कसली भितरी करता हें रॉंग न्हू. सगळें पार्टी ऑर्गनायझेशन सारकें ना आनी हें आनी दवरता तुमी, म्हणजे कित्याक लागून दवरप? अशें जर चलत आं, अशें जर चलत रावलें जाल्यार काँग्रेसीक त्रास न्ही मुखार येवपाक. ते तेणी विचार करपाक नाका. तूंय मेंबर आहा, तुवें सांगलें? आं, तुवें सांगलां पार्टी लिडरशिपीक? न्हू, पार्टी खंयची लिडरशीप सांगलो तो प्रश्न आसा. सेंट्रल लिडरशिपीक. सेंट्रल लिडरशीप यानी कितें सांगलें हेंचें, हें कितें करता पळय तें कर्म तें आनी कितें सांगता.